माझे नाव विश्वेश गावस. एक्चुली हांव केरी साकून आयला. केरीसलो हांव सत्तरीचो. सो हांव एका मेळ्ळो मार्च एप्रिलान. हांव एका म्हाजो एकटो कलीग कामा वयलो भुरगो. कोणाक मेळ्ळो? अजय शिरोडकाराक. अजय शिरोडकाराचो एक्चुली नंबर मेळ्ळो म्हाका त्या फ्रेंडा थ्रू. सो हांव ताका वचून मार्च एप्रिलान हांव ताच्या ऑफिसान गेलो आनी ऑफिसान हांव वचून इन्क्वायरी केली. सो तो म्हाका ऑफिस खंय तेजें? ऑफिस तेजें पणजी आसा, हांगासरूच ऑपोजीट टू डॉन बॉस्को. हांगा तेजें ऑफिस आसा. सो हांव तेज्या ऑफिसान गेलो. ऑफिसान वचून सगळी ताका म्हाजे जे कितें डिफिकल्टीज आसा, हांव कित्या लागून वचपाक करता, कित्याक म्हाजो गव्हर्मेंट जॉब आशिल्लो तरी हांव ताका सांगलें की मातसो खूब त्रासान पडला, फायनान्शियली खूब क्रायसीस चालू आसा. ताका लागून हांव ताका मातशी रिक्वेस्ट केली की मातशें जाता जाल्यार पळय म्हणून. तो म्हणपाक लागलो ओके आपूण धाडटा तुका. म्हणपाक लागलो आसा आपूण बऱ्याचशा मनशांक धाडला. सो तुजोय फ्रेंड एकटो गेला, हांव तेजें नांव डिस्क्लोज करना. खंय धाडटा म्हणून सांग तुका? USA धाडटा म्हणपाक लागलो. लिगली इलिगली बीन तसलें कांय म्हाका. आनी म्हाका तें एक्चुली प्रोसिजरूच खबर नाशिल्लो, कित्याक आमी हे फिल्डान केन्ना एप्लाय करूंक ना आनी केन्ना तसलें कितें आयकुंकूय नाशिल्लें. सो फर्स्ट स्टार्टींग म्हणपाक लागलो 2 लाख रुपया हें दिवचें पडटलें, एडवान्स दिवपाक पडटलें म्हणपाक लागलो. म्हणल्यार तुजी टोटल फी कितली? म्हणल्यार 20 lakhs. बरें इतले पयशे म्हटल्यार म्हाजेशीन अरेंज जावपाना, कित्याक ऑलरेडी हांव त्रासान पडला, लोकां कडल्यान पयशे घेतला आनी बरेचशे बँके कडल्यान लोन आसा आनी कितें आहा. सो हांव म्हटलें इतले पयशे जावपाना. सो म्हाका म्हणपाक लागलो एटलिस्ट तूं 15 लाख अरेंज कर म्हणपाक लागलो. 5 लाख तुका आपूण हेल्प करता म्हणपाक लागलो. हांव म्हटलें बरें फायन म्हटलें, हांव ट्राय करता म्हटलें. आनी ते पयशे म्हाका अरेंज करपाक ऑलमोस्ट 3 म्हयने सुमार अशे गेले. सो हांव जुलयन ताका परतून जुनान ताका हांवें 2 लाख रुपया ट्रान्सफर केले हें करपा लागून, स्टार्ट करपा लागून, प्रोसेस करपा लागून 2 लाख रुपया ताका हांवें RTGS केलें. सो तेन्ना सुद्दां तो हें घेयनासलो, ट्रान्सफर करनाका म्हणटालो, आपणाक तूं कॅश दी म्हणटालो, अदरवायज तुका 21% GST भरपा पडटली. हांवें म्हटलें तुका आतांच अर्जंट जाय जाल्यार हांव म्हटलें 4.5 कितें जाल्ली आनी लास्ट मोमेंटाचेर हांवें ताका ट्रान्सफर केला पयशे. सो तेन्ना तेणें धाड म्हटले पयशे, कितें ताकाय अर्जंट आसलें आसतलें, खबर ना कितें जालें तें. सो मागीर म्हणपाक लागलो आपणाक 45 to 50 days दी, तुका आपूण 50 डेजा भितर धाडटा, USA धाडटा. म्हटलें बरें ओके फायन. तेज्या भितर 50 days जाले, 60 days जाले, 2 महिने 3 महिने हांवें फोनूय करूंक ना, कित्याक टायम लागता, हांवूय जाणा प्रोसिजराक टायम लागता म्हणून. सो फोन करूंक ना. इवन ताका हांवें ऑगस्टान मागीर हांवें कॉल केलो. ऑगस्टान हांव मातसो फ्रस्ट्रेट कॉल जालो आनी ताका फोन मारलो. ऑफिसान गेलो फर्स्ट. तेन्ना तेज्या ऑफिसान संकेत म्हणून हो भुरगो आसतालो कामाक, तो आजुनूय आसा, संकेत म्हणून कामाक आसतालो. ताका मेळ्ळो. तो म्हणपाक लागलो सर ना. हांवें म्हणलें फोन मारून तर दी, हांव उलयतां, इतले दीस जाले पयशे म्हटले दिल्या. मागीर ताणें फोन मारलो, उलयलो बरे भशेन, उलोवपाक सारको बरो सारको आसा, उलयलो बरे भशेन. आनी म्हाका म्हणपाक लागलो फाल्यां ऑफिसान यो म्हणपाक लागलो, तुका फाल्यां आपूण हें करता. तेन्ना 27 ऑगस्टाक हांव परतून ऑफिसान गेलो. आपयलो ताणें म्हाका. 27 हांव आनी म्हजी बायल दोगांय जाणां आमी ऑफिसान गेली. परतून सगळें सांगलें ताका, सर कित्याक लागून इतली डिले जाता, जायना सपोज जाल्यार पयशे तरी एटलिस्ट रिटर्न दी म्हणून सांगलें. मागीर म्हणपाक ना तुका आपूण धाडटा म्हणपाक 30 तारखेक वयता काय म्हणपाक लागलो. उरलेले पयशे म्हणपाक लागलो कितें आहा ते अरेंज कर. हांवें म्हणलें 2-3 दिसांनी इतले पयशे अरेंज जावपाना म्हजे ऑगस्टाचे 30 तारखेक. सो हांवें ताका म्हटलें आमचो चतुर्थी आसा 7 तारखेक गणपती, एक 7-8 दिसां भितर मातसो हें कर म्हटल्यार मागीर नेक्स्ट बॅचीक म्हाका धाड. म्हाका म्हणपाक लागलो ओके तसो जाल्यार तुका 9 तारखेक धाडटा म्हणपाक लागलो. देट दीस गणपती कर, 9 तारखेक धाडटा. हांवें म्हणलें तुका टोटल पयशे कितले अरेंज करूं? म्हणपाक 15 lakhs कर म्हणपाक लागलो अरेंज. हांवें म्हटलें बरें करता म्हटलें. हांवें म्हाज्या बायलेचें, इवन साशयेचें, आईचे, भयणीचे, मागीर मावशेचें सगळें भांगार दवरलें. भावाच्या नांवाचेर लोन काडलें, बायलेच्या नांवाचेर आतां सद्या लोन काडलें, लोकां कडल्यान पयशे घेतले 10% इंट्रस्टाचेर. आनी ते सगळे जाण फाटीक लागल्यात म्हाज्या. सगळे कडल्यान सारको हॅरेस जाला, मेंटली सारको टॉर्चर जाता ह्या गजालीक. मागीर हांव गेलो ऑफिसान तेज्या, पळयता जाल्यार 9 तारखेक म्हाका तेणें धाडूंक ना. 12 तारखेक परतून फोन मारलो. 12 तारखेकूय ना. मागीर तेणें म्हाका 17 म्हाका फोन मारलो. म्हाका म्हणपाक लागलो तुका 20 तारखेक आपूण धाडटा, 20 तारखेक तुजी फ्लायट आसा म्हणपाक लागलो, 20 तारखेक वच. हांवें म्हटलें सर डॉक्युमेंट येवंक ना, विजा ना, कांय ना. म्हटलें वयतलो कसो हांव, वयतलो कसो ना तें तुका म्हणपाक लागलो सगळें आपूण ऑन द स्पॉट रेडी करून दिता म्हणपाक लागलो. हांव तरी म्हणटा कशें करून अशें कितें आसता, कितें प्रोसिजर खबर ना आनी कितें आसता आनी कितें ना तें. केन्ना भायर आमच्या घरांतलोय कोण वचोंक ना आनी आमचें कोण आमकां खबर सुद्दां ना कितें आसता आनी कितें ना तें. सो हांव 17-18 हांव परतून ऑफिसान गेलो. म्हाका म्हणपाक लागलो तूं $8,500 तुका कॅरी करचें पडटलें म्हणपाक लागलो. हांवें म्हटलें इतले पयशे कॅरी करपाक सडनली 2 दिसान वयता जाल्यार इतले पयशे कॅरी कित्याक लागून करपाक करता. तरी हांवें पयशे अरेंज करून ते कॅरी केले. हांगासर कुसूम फॉरेक्स आसा तेजे कडल्यान $3,500 घेतले. एकट्या फ्रेंडा कडल्यान कलांगूट फ्रेंडा कडल्यान तेजे कडल्यान $5,000 घेतले. सो टोटल 3,000 आनी $5,500 टोटल $8,500 हांवें कॅरी केले. 20 तारखेक जेन्ना वचपाचो दीस आसलो तेन्ना आमची तेणी ब्रिफींग घेतली ऑफिसान आपयलें.
ब्रिफींग घेतली. हे सगळे जाण नितेश बितेश टोटल आमी 8 जाण भुरगे आसले. आनी मेन म्हटल्यार सांगपाचें म्हटल्यार आनी एकटो मनीस आसा जो कार्मो म्हणून आसा, कार्मो कार्वेलो. तो एक्चुली गोंयकार, पूण तो रेजिडंट सिटीजनशीप तेची US ची, तो फ्लोरिडा आसता. सो हो कितें करता, हांगसरल्यान आमकां तेणें डॉक्युमेंट दिलें, बोटीचे डॉक्युमेंट दिले, बोट जॉयनिंगचे. हांगसरल्यान दुबय धाडले, दुबय विजा दिली आनी पावलो दुबय वचा. एक डॉक्युमेंट, एक फायल दिली आनी दुबयच्यान टील सेंट मार्टीन मेरेन दुसरी फायल दिली. ही तुमी पावलो दुबय दाखय आमी पावलो फायल इमिग्रेशनाक. आमी तशेंच गेले, आमी दुबय गेले. 21 तारखेक म्हणल्यार 20 तारखेक रातीक फ्लायट, ती म्हणल्यार 21 तारखेक पडटा. मॉर्निंग कितें 1:30 कितें तरी फ्लायट आशिल्ली. सो थंयच्यान आमी दुबय गेले. दुबय आमी एक दीस रावले. एक दिसान नेक्स्ट डे आमकां तेणें सेंट मार्टीन धाडले. आमी सेंट मार्टीनच्यान आमकां रिफ्यूज केलें आनी एम्स्टरडॅम धाडले. सो एम्स्टरडॅम आमकां तेणी इन ट्रान्झिटान दवरले. ट्रान्झिटान आमकां म्हणपाक तुमी ट्रान्झिटान रावा. ते सुद्दां इल्लिगली रावले. आमी 2-3 दीस रावले एअरपोर्टाचेर एम्स्टरडॅम इल्लिगली. मागीर तेणें एम्स्टरडॅम आमकां तेणें दुसरें डॉक्युमेंट दिलें. आमी ऑलरेडी गेल्ले शिप जॉयनींग म्हणून, आनी हेणें डॉक्युमेंट दिलें आमकां. आमी खंय तरी एक आमचे फॅमिली भितर एक हें करता, फंक्शन अटेंड करपाक वयता म्हणून पोर्ट ऑफ स्पेन टू सेंट मार्टीन टू पोर्ट ऑफ स्पेन टू रिपब्लीक ऑफ डॉमिनिशिया. हांगासर आमकां तेणें डॉक्युमेंट दिलें. ते सुद्दां आमचे थंय ते सक्सेस जावंक ना. सो आमकां तेणें मागीर एम्स्टरडॅमच्यान डायरेक्ट टिकेट काडली आनी बॉम्बे दवरले. बॉम्बे म्हणपाक लागलो तुमी कांय टेन्शन घेयनाका. आमकां 4 जाणांक दवरले आनी जे कार्मोचे भुरगे आसले 4 जाण, तांकां तेणें गोंयांत धाडले कार्मोन टिकेट काडली आनी. मागीर आमी बॉम्बे रावले. बॉम्बे आमी 15 दीस रावले. तेन्ना हो येयला आमकां तेणें हॉटेल स्टे दिली. जेवण बिवण सगळें आमचें. हॉटेल स्टे दिली. थंयच्यान तो येयला आमकां एक दीस जेवणाक हें केला, घेवन बसला बरे भशेन. म्हटल्यार आमकां शांत करपाक लागून, कित्याक आमी सारके फ्रस्ट्रेट जाल्ले. शांत करपाक लागून आमकां तो एक दीस जेवणाक घेवन सुद्दां बसला बॉम्बे. मागीर थंयच्यान तेणें आमकां कटाराक धाडले. कटार आमी ऑलमोस्ट 21-22 दीस उरले कटाराक. फकत 5 दिसाची विजा आशिल्ली आनी 18 दीस आमी थंय इल्लिगली रावले. 18 दीस. थंय फारीक केले पयशे, $1,000 थंय फारीक केले, तेंची पेनाल्टी फारीक केली, फी. मागीर थंयच्यान तेणें टिकेट काडली आनी लावोस धाडलो. लावोस गेलो. लावोस उरलो 1 म्हयनो. थंयच्यान परतून ट्राय केले, डॉक्युमेंट दिले आनी थंयच्यानल्यान कांयच जावंक ना. सगळे कडल्यान तेणें ट्राय केलें. लावोसच्यान मागीर केनिया धाडलें. केनियाच्यान सेनेगल धाडलें. सेनेगलच्यान गांबिया धाडलें आनी गांबियाच्यान परतून मागीर तेणें आमकां हांगार बँकॉक धाडलें आनी बँकॉक लास्ट 1.5 म्हयनो रावलो हांव थंय. सगळे कडल्यान ट्राय केलें. खंयसरल्यानूच तेजें सादूंक ना. धाडपाक ट्राय केलो पूण मागीर बँकॉकच्यान म्हटलें जायना सर जाल्यार एटलीस्ट पयशे तरी दी. कित्याक ऑलरेडी ताका 12 लाख हांवें अरेंज करून दिल्ले आनी 10 लाखाचे तेणें बायलेच्या नांवाचेर म्हाजें अग्रिमेंट मारलें आनी 5 चेक घेतले. आतां तो ते अग्रिमेंटाक लागून आनी चॅकाक लागून म्हाका सद्या सारको हरेस करता की तुजे जे चेक आसा ते बायलेच्या नांवार हें करतलो, बाउन्स करतलो आनी ती कंप्लेंट घालतलो म्हणून अशें तेचें आतां सद्या तो म्हाका हरेस करता. खूब त्रास काडून एका पयशे दिले आनी आयज सगळे जाण मनीस म्हज्या फाटीक लागल्या. खूब टॉर्चर जाला सारको, एकदम लायफान सारको हरेस जाल्लो आसा हेका लागून. पयशे एटलिस्ट ताका आमचे इतलेच डिमांड करता की तेणें आमचे पयशे दिवपाचे. इवन आमी CM सरा कडेन गेले, दामू नायक सरा कडेन गेले. दामू नायकान आमकां CM सरा कडेन अपॉयंटमेंट दिलें. थंय सुद्दां गेले, CM सराक मेळ्ळे. CM सरान आमकां सांगलें की तुमचे सगळे ताका अरेस्ट करा. राहुल गुप्ता सराक आपयलो SP आनी ताका सांगलें ताका इमिजिएट अरेस्ट कर. तेजे बायलेक हांगसरल्यान ट्रान्सफर कर आनी GRPन मारायचो पनिशमेंट दिवची. तेजी बायल कितें करता? तेजी बायल PI रिमा नायक, ती वुमन पुलीस स्टेशनाचेर एज अ इन्चार्ज म्हणून आसा. इवन पणजे पुलीस स्टेशन PI जो म्हाका दिसता विजय कुमार सर आसा, ते इवन कंप्लेंट्स दिल्ली. ते कंप्लेंटीचेर सुद्दां कांय एक्शन जावंक ना म्हणून ताका सुद्दां थंयसरल्यान सस्पेंड कर, शोकस नोटीस इशू कर म्हणून ती सुद्दां एक ऑर्डर दिल्ली. बट ते सुद्दां कांयच तेचेर हें जावंक ना. खंयचोच CMांची ऑर्डर दिल्ली ती ऑर्डर कांयच फॉलो जावंक ना. सो ताका लागून मागीर आमी लास्ट एक ऑप्शन म्हणून प्रतिमा मॅडमीक मेळ्ळें. ते म्हटलें मॅडम अशें जालां, तेणें आयकून घेतलें आनी म्हणपाक लागली ओके तशें जाल्यार बरोच व्हडलो मॅटर आसा. सो आमी पळोवया कितें जाता जाल्यार ट्राय करया म्हणून आमी प्रतिमा मॅडमी कडेन येयले. आनी आयज हांगासर येवपाचें एकूच कारण, आमी एकूच डिमांड करता की आमचे जे हार्ड अर्न मनी आसा, बरेचशे जाण भुरगे आयज हांगासर आमी दिसतले तुमकां एक 10-12 जाण आसा, बट मोर दॅन 50-50च्या वयर भुरगे आसा आतां एट प्रेझंट गोंयांत जे हे सफर करता आहा सद्या. तुम्ही पळयतात GNH.